आमचो विचून काडलेलो जो MLA आसा तो खंय तरी बेजबाबदार जालो आनी बेजबाबदारी न्हयच फकत इतली ओगी रावपाचें इतलेंच न्हू पूण ताच्या उपरांत जें कितें तो मिस्टर गौतम खट्टर उलयल्लो ताका ताणें एंडोर्समेंटूय दिलो आनी हाचो आमी खर निशेध करता. इफ दॅट सॉरी वॉज एक्सेप्टेड आय वूड नॉट हॅव मेड अ स्टेटमेंट. फकत आमचो मोविन गुदिनो आमचो आमदार सगळो बोवाळ जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट भायर सरपाक लागले. मागीर तुमी एक एकलो गलींतलो भायर सरता आनी कंडेम करता आनी तितून कंडेमनेशन ना. आयज आमी ही बसका घेवची पडली. हे सुरू करता आसतना पयलीं तुमकां पत्रकार भावांक भयणांक म्हजो सलाम, कित्याक तुमी आमचो हो ताळो सगल्याक पावयता आनी सगळें जें कितें हिंगा घडटा आमच्या गोंयांत तें आमकां सगल्यांक कळटा. पूण सुरू करचे आदीं हांव एक विनंती करतलो. स्पेशली आतां जें कितें घडलां वो आमच्या चॅनलाचेर तावन एक धाकटोसो कुडको काडून तुमच्या मदल्या एक TV चॅनलान वायरल केलो. पूण ताका जे कॅप्शन्स दिल्या दे आर डिस्टर्बींग. आमकां विचारूंकूय बीन ना. आमचे जरी तर स्टेटमेंट जाय जाल्यार आमी सदांच उक्त्या मनाचे तुमकां केद्याय वेळार तुमी जरी तर मागलें जाल्यार आमी उलयतात. पूण आमच्या चॅनलाचेर जें आहा तें सगल्यांक पब्लिकली उजार करतले जाल्यार म्हाका दिसता तुमकांय बीन तुमची एज फार एज जर्नलिजम इज कन्सर्न एथिक्स आसा. ती एथिक्स सगल्यांनी तुमी सांबाळची ही आमची विनंती. तर आनीक एक फावटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयल्यात देखून ह्या वेळार. आनीक जें कितें आतां ह्या दिसांनी घडलां जो स्टेटमेंट आमच्या पात्रोण आमचे हे फिरगोजेचो पात्रोण सांव फ्रांसीस शावेर आनी गोंयांत सांव फ्रांसीस शावेराक भेटयल्ली पयली इगोर्जी आमची चिखलेची देखून जे आमच्या पात्रोणाचेर हो सांव फ्रांसीस शावेर गोंयचो साहेब ताचेर आड जे कमेंट्स केले, जी उतरां उलयलीं ती आमकां दूख दितात. जरूय कोणेंय कितें उलयलें जाल्यार आमचो सांत धाकटो जायना वो कोणाचोच देव धाकटो जायना. देवाक प्रोटेक्ट करपाक आमची गरज ना, आमकां देवाची गरज आसा. देव आमकां प्रोटेक्ट करता. पूण तरी आसतना आतां हे इन्सिडेंट परतून परतून जावपाक लागल्या देखून आमकां आतां उलोवपाक पडटा. नाजाल्यार आमी हेजेर खरेपणी उलोवपाचें पासून न्हू. हें चलता ताचेर फाटल्यान जो बॅकग्रावंड आहा थिंगा आमकां एक उक्तें जाता तें हें कोण तरी आपणाच्या पॉलिटिकल फायद्याक पासत हो एक डिवायड घालपाक सोदता आमच्या गोंयकारां मदें हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम आनी बकरून आतां ह्या इन्सिडेंटान फाटलीं एक वरस भर हें चालूच आसा. जरूय गोंयकार हेका अजून पासून बडी पडना देखून सगल्या गोंयकारांक म्हजी शाबासकी. जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव जावं मुस्लीम आमी ह्या षडयंत्राक अजून पासून बडी पडूंक ना. आनीक आतां जे भाशेन आमचे गोंयकार उलयतात, हांव म्हणना कॅथलिक्सूच भायर सरल्या वो हिंदूच भायर सरल्या वो मुस्लीम भायर सरल्या, सगळे गोंयकार आयज रस्त्यार आयिल्लो आसा. कित्याक आमकां परतून परतून रस्त्यार येवपाक पडटा जाल्यार हें जें षडयंत्र चल्ललें आसा फाटल्यान हें षडयंत्र बंद जावपाक जाय. आतां तरी जाणा जावचें की गोंयकार एक आसा आनी आमच्या धर्मभेद घालून आमकां डिवायड करपाक कोणाच्यानूच जायना. तो मागीर भायलो जावं भितरलो जावं, कोण ताचो पॉलिटिकल फायदो काडूंक सोदता जावं वो कोणाक हाडलेले आसात आमचे मदें हो डिवायड घालपाक, कितेंय जावं आमी गोंयकार आमचे मदें डिविजन घालपाचें ना धर्माक लागून. देखून आयज ही जबाबदारी आमकां सगल्यांक आहा. बकरून आमचे विचून काडलेले आसा तांकां ही जबाबदारी आहा. आनी आमकां दिसलें आमचो विचून काडलेलो जो MLA आसा तो खंय तरी बेजबाबदार जालो आनी बेजबाबदारी न्हयच फकत इतली ओगी रावपाचें इतलेंच न्हू पूण ताच्या उपरांत जें कितें तो मिस्टर गौतम खट्टर उलयल्लो ताका ताणें एंडोर्समेंटूय दिलो आनी हाचो आमी खर निशेध करता. आनी आमचो MLA असो, आमचो MLA म्हणल्यार ही इज रिप्रेझेंटींग अस एट द असेंब्ली. तो जेन्ना उलयता एज MLA ऑफ दाबोली जाल्यार ही इज टॉकींग फॉर अस. आनीक आमी जें कितें तो उलयला ते माचेर आनीक गौतम खट्टर हो सांव फ्रांसीस शावेराचेर गोंयच्या साहेबाचेर आड उलयला, ताका एक एंडोर्समेंट कसो ताणें दिला हाचो आमी खर निशेध करता.
आनी जे तेणें केल्लें आसा तें तेणें विड्रॉ करपाक जाय हो स्टेटमेंट. खट्टराचो एक स्टेटमेंट आमकां दुखवलेलो आसा जाल्यार दुसरे वाटेन आमचो आमदार जरी तो हे भाशेन उलयता आनी ताका प्रोटेक्ट करता त्या वेळार जाल्यार ताचेरूय बीन आमकां दूख भोगलेली आसा. देखून आमी मागता आमच्या MLA हे फाटीं घेवचें जी स्टेटमेंट केला. इफ दॅट सॉरी वॉज एक्सेप्टेड आय वूड नॉट हॅव मेड अ स्टेटमेंट अबाउट आवर MLA. हांव तेजेर आड दुसऱ्या तेंचेर हांव आड उलोवंक ना. फकत आमचो मोविन गुदिनो आमचो आमदार. आय एम ऑल्सो वोटर ओवर हियर. सो सगळे वोटर आहा ताका रायट आहा आपल्या MLAचेर. आनी ह्या पासत ती सॉरी जी म्हणल्यार जशें शोगनान सांगला आफ्टर सगळो बोवाळ जाल्या उपरांत प्रोटेस्ट भायर सरपाक लागले मागीर तुमी एक एकलो गलींतलो भायर सरता आनी कंडेम करता आनी तितून कंडेमनेशन ना. आनीक हे दोन तोंडाची मालणा भाशेन जालें. आयज तूं एक उलयता फाल्यां दुसरें उलयता. यू हॅव टू स्टीक टू वॉट यू आर सेयींग. इफ ताका जरी तर दिसलेलें की खट्टरजी म्हणटा तो सारकें उलयल्लो आनी आमकां शिकोवपाक येयला and something that was done wrong by पक्ष म्हणलेलें म्हाका समजोंक ना whether he is referring to political पक्ष or some other पक्ष. खंयचे पक्ष ते खबर ना, ते तेणें म्हणलेलें ना. पूण जरी तर इफ ही इज रिफरिंग टू पॉलिटिकल पक्ष हेजेर इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर की तें जाल्यार तुमकां फकत इलेक्शनाचेंच पडलां. आयज जे नारी शक्ती आनी एकूच जे आतां प्रोटेस्ट चल्लेले आहा तेंच पडलेलें आहा ओन्ली इलेक्शन. आनी द रियल इश्यूज दॅट आर दे आतां 39A आमचें गोंय पाड घालीत आहा आनी आमच्या हिंगा चिखले दाबोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन मेजर पाड पडलेलें आहा आनी तितून भितर आमचो MLA आहा खंय आहा न्हिदलेलो आहा दिसती पडना ऑर ही इज प्रमोटींग इट. आय एम क्वेश्चनिंग. आयज जे आमकां वॉटर कॉन्टॅमिनेशन जाल्लें आहा जावं प्रभू वायलेटा आनी आतां न्यू कॉमेर्स जाल्लें आतां तास्तू म्हणलेलें हे सगळे आनी प्लस आमचें जे पेट्रोल लिकेज जाल्ली आमचे ग्राउंड वॉटर एक्विफर्स आर डिस्ट्रॉयड. हॅज द MLA इवन स्पोकन वन्स? कितें घेयला एक्शन घेयला? कांयच घेवंक ना. सो असल्या संदर्भान हांव पळयता तें हे जर स्टेटमेंट ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. ओके आतां सगळे जे प्रोटेस्ट भायर चल्ले इट इज नॉट जस्ट कॅथलीक प्रोटेस्ट. गोंयकार आयज उठलेलो आहा आनी ह्या पासत आयज मोविन गुदीन आनी ताजे बरोबर दुसरे आहा ते भियेल्ले आहा अशें म्हाका दिसता आनी भियोन हे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा. ना जाल्यार हे सगळे ऑल द MLAs एंड मिनिस्टर्स आयज जे स्टेटमेंट करपाक लागलेले आहा ते पयले कित्याक येवंक ना? शोगनान विचारला ते भाशेन. यूथ इज आस्किंग दॅट क्वेश्चन. आतां कोणाक दाखोवपाक कोत्ता? आमकां दाखोवपाक कोत्ता. सो इट इज व्हेरी क्लियर फॉर अस की आतां ही जी क्रोकोडायल टियर्स जी शेड केल्ली आहा इट इज ओन्ली फॉर इलेक्शन्स. एपीज करपाक ओके पयलीं दाखोवपाक गडे ट्राय केलें हांव उमक्या धर्माचो मनीस आनीक जी उतरां उलयलें ती तुमी आयकल्या तुमचे कडेन आहा. आय डोंट वॉन्ट टू रिपीट दॅट. तितूंतल्यान सान इट इज व्हेरी व्हेरी क्लियर वेर ही इज हेडींग टू. तो कोणाक नाडपाक सोदता, कोणाक भुलोवपाक सोदता. ओके आनी म्हणलेलें आहा यू कॅन फूल सम पीपल फॉर सम टायम. यू कॅन फूल सम पीपल ऑल द टायम बट यू कॅनॉट फूल ऑल द पीपल ऑल द टायम. आतां हो वेळ आयला सगळ्या गोंयकारांनी समजून हे आमचे जे आतां जे पॉलिटिशियन आहा जाणी गोंयचे पाड घायला पाड घालीत आहा. आयचो सरकार हे पाड घालीत आसा आनी आमचो निशेध जो आहा तो हे जे पाड घालता तेजेर. आमचो धर्म राखपाक आमी आयज हिंगा उलोवपाची गरज ना. आमच्या धर्माक गरज ना आमी टू बी द डिफेंडर्स ऑफ फेथ. ओके आमचे सांत आहा तांकां सेंट फ्रांसीस झेवियर गोंयच्या साहेबाक आमची गरज ना टू डिफेंड हीम. तो तेज्या हेजेर सांत आमची ताका गरज ना. आमकां तेजी गरज आहा एज अ इंटरसेसर फॉर अस. म्हणटच आमचें हें युद्ध जें आहा ही लढाई जी आहा ही धर्माची न्हू. आमी सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान गोंयकार सगळे एक. पूण आयज जे आमचें गोंयचें पाड जाल्लें आहा तातूंतलें एटेन्शन कुशीन काडपाक ह्यो वस्तू चल्लेल्यो आहा. एकल्याक कोणाक हाडटा मदें आमचो तो वेलिंगकराक हाडलेलो. आतां वेलिंगकराक गोंयच्या साहेबाचें टॉपीक कुशीन काडून मराठी दिल्ली आहा. एक एक टॉपीक वयर काडीत आहात. हें गोंयकारांनी आयज समजल्लें आहा. सगलो गोंयकार म्हाका दिसता आयज हें समजलेलो आहा की हे जे एक एक भायर सरता हे धर्माच्या मोगान न्हू, देवाच्या मोगान न्हू, खंयच्या सांताच्या मोगान न्हू, खंयच्या महाराजाच्या मोगान न्हू, पूण आपणाचें जो फायदो आहा पॉलिटिकल फायदो आनी पॉलिटिकल फायदो घेवपाक फकत तांकां डिवायड करपाक जाय आनी द डिविजन करपाक हो आख्खो प्रयत्न चल्लेलो आहा. सगळ्या गोंयकारांक म्हजो सलाम. हिंदुआंक तशेंच कॅथलिकांक तशेंच मुसलमानांक की आमी असल्या मनशांक
जावं आमच्या आमदार मंत्र्यांक आमच्या सरकाराक वो जे कोण फायदो काडपाक सोदता तांकां आमी वी हॅव नॉट अलाउड देम टू पूट दीस आमचे भितर ही झगडी करपाक आमी दिवंक ना. देखून सगळ्या गोंयकारांक म्हजे सलाम आनी सगळ्या गोंयकारांनी चतूर रावचें. इसलिए हे बेबे एक एकलो वयर चडटा आनी आमचे मदें फुटी घालपाक सोदता तांकां आमी फुटी घालपाक दिवचे ना. आजून पासून आमी सायलंट आहा, ओगी आहा, पासेंस काडून आहा. पासेंस आमचें पिड्ड्यार कोन्न नाका. सरकारा लागीं मागता आमचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आमचें म्हणल्यार गोंयकारांचें पासेंस पिड्ड्यार कोन्न नाका. आनीक सोंसूंक जायना. इनाफ इज इनाफ.